आज वेलसांव पंचायती ग्रामसभा जाली आनी आमी काल प्रेस दिल्ले की सरपंचान हे लेटर एका आरबीएनएलाक केला म्हणून ओके एंड शी केम वेल प्रिपेर्ड. हांव तुका सांगता मॅडम पॉलिटिक्स शिकली तूं सारकी आनी मुखारूय तुवें हेच भाशेन आमच्या वेलसांवकाराचो वॉयस प्रेस करपाक एक 5-6 भोंवसर हाडची तुवें. कित्याक ही गरज पडली म्हूण आयज कळ्ळी तुका. कित्याक जे तुकडे आन्सर करूंक जायना न्हू म्हाका दिसलें आयज सारकें ते कोण कोण अनस्टॉप केले ते जेन्ना सर रोगोजिया न्हू ओ बायले जे आनी दुसरे आमगेले गांवचे क्वेश्चन रेज करताले तेन्ना तुगेले मनीस इंटरप्ट करताले. मॅडम लिसन टू मी वी ऑल्सो नो वॉट इज पंचायत राज एक्ट वॉट इज ग्राम सभा आमकां खबर आहा आमी थोडे तुजी इतलो शिकलो न्ही थोडे तरी शिकले. जेन्ना संबडी आतां संबडी म्हणटा हांव अरे एक्झाम्पल घेया हांव जेन्ना तुकडे क्वेश्चन करता आनी जेन्ना हांव म्हजे पॉयंट रेज करता तेन्ना दुसरो इंटरप्ट कित्याक करता बिकॉज द आन्सर यू हॅव टू गीव. हो मनीस तो तांबडे शर्ट घालून आसलेलो आख्खी ग्रामसभा ते डिस्टर्ब केल्या आनी हे तुमकां सगळे प्रेसाचे कळटले तो कोणाक उलोवपाक दिना. तो रोगोजी सराक उलोवपाक दिना. आमचे सिनियर सिटीजन जे आहा ते बाय बेशली जावं बाय फातिमा जावं जायतो गांवचो लोक आसलेलो तेचे डिफरंट डिफरंट वॉयस आसलेले ते कडेन कोणाकूय तो उलोवपाक दिना जालो इंटरप्ट. आणि दिस वॉज लायक अ गेम. आयज कळ्ळी मॅडम पॉलिटिक्स शिकली तूं बट डोंट वरी दिसान संवसार काबार जायना. वी आर स्टील हियर वी आर स्टील ऑन आवर फीट. आमकां आयज कळोन येयला आयज जेन्ना तुका पॉयंट रेज केलो तेन्ना तुकडे जावं ना तेच आन्सर दिवपाक तेन्ना तुवें तुगे बाउन्सराक सांगलें बाबा भोकयाय म्हूण तेन्ना ती भोगपाक लागली बू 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 कोण. आतां टेन्शन ना मॅडम वी आर स्टील देर आनी आमी हो जो आमचो आवाज आहा तो मुखारूय वतले. तुवें थिंगा सांगला आपणाकू हॉनरेबल सुप्रीम कोर्टान आनी हॉनरेबल हाय कोर्टान केस भायर मारले म्हूण सांगले आपणाची जी पंचायतीन आरबीएनएलाक गायलो ती सारखे ते तुवें ग्रामसभाक लोकांक कित्याक सांगना. आनी हॉनरेबल सुप्रीम कोर्ट आनी हायकोर्टान जेन्ना तुमकां सांगला तुमकां से ना म्हूण कित्याचेरू डबल ट्रॅकिंगाचेरू देन तुमकां ही गरज कितको पडली मॅडम ही गरज कितको पडली हिंगा आरबीएनएलाक वचपाक जेन्ना तुमगे थिंगा रोल ना तुमकां भायर उडयले थिंगा जाल्यार तुमी हेच फुड्या कित्याक गेल्या आनी हेच फुड्या वयता तेन्ना लोकांक कित्याक सांगना तुमी लोकांक कॉन्फिडंटा कित्याक घेवना. आनी दुसरो म्हणटा तो हांवें जायते फावटी सांगलोले आमगे एका प्रेसा जायते फावटी थिंगा डबल ट्रॅकिंगा कडेन बेस्ते येताय म्हूण बेस्ते उल मारपाक. आयज तूं चोय आमी कित्याक उलयन आमी खंयचें पोजिशन घेवन हाय खंयचे पार्टी जॉयन जाले कित्याक ना. आयज हिंगा कोण बोवाळ मारता तो व्हडली ताळ्यान उलयता तो हेज जाल मरे काँग्रेसाचो ट्रेजरर जाल मरे. दीस इज द ऑपॉर्च्युनिटी. ते लोक येताय लोकां पासत येयनाय आपणा पासत येताय आनी जायते ऑपॉर्च्युनिटीज येताय थिंगा लोकांक कितें दिसता बाळ तो आमचे पासत वावरता तो आमचे पासत कांय करना तो आपणा पासत करता. हे लोकांनी चिंतचे. आनी दुसरें म्हणटा ते आतां तेणे लोकां सोडलो म्हूण आमी लोकां सोडूंक जायना. जर तूं आमचे पंचायतीन सांगले बाबा लोकां आनी पंचायती आतां कांय ना डबल ट्रॅकिंगा इंडिव्हिज्युअलांनी झगडोवपाचे बट आमी एट द एंड देखून आमी तुमचे बारा रावतले. हांव सगळ्या कडेन मागता तेणे सोडला आमी सोडला ते घेवन आतां बसनाकाय कितें जालें तें जालें. आतां तुमचें कितको काम आमी कोण दाखयतले. योय आमचे म्हजे ऑफिसा हिंगा सेंट पिटर एंड पॉल म्हाका कॉल कोराय. हांव तुमकडे सगळे कडेन मागता मातशें जाता जाल्यार तुमकडे 114 फॉर्म आनी मातशें प्लॅन हाडा. कित्याक दीस आर द पेपर्स वी कॅन फायट विथ द पेपर्स ओनली वी कॅन फायट. वी कॅनॉट फायट बाय वर्ड्स. बाबा तुमी आमी 10 जाण एकठांय जाल्यार न्हू ते 50 जाण पुलिसां आपयतले. एटलिस्ट आमकां पेपर आसत जाल्यार आमकां झगडोवपाक रायट आहा. सो हांव सगळ्या कडेन मागता हे जे दिशाभूल जाले आनी सगळे दिशाभूल करूं सोदताय हेंगेले आयक नाकाय. हे सगळे येयले बेस्ट आपणागे पर्सनल बेनिफिटा लागून येयले. हांव तुका सांगता पर्सनल बेनिफिटा होतो एकलो बोवाळ माणूस जाता हांवें इसली केस गायल्यो तेसली केस गायल्यो हे केले ते केले. आयज तुवें कितें केलें आयज तूं काँग्रेसाचो ट्रेजरर जायन आहा. दीस वॉट ही वॉन्टेड हे लोकांक खबर ना कळ्ळो तुका. आनी हेज्या मुखार तेगेली फायल ओपन जावपा आहा टेन्शन घेयना काय. सगळ्यांक एक बाय पॉयंट करया आमी आनी कितें आहा तें आमी बरें आहा तें करया आमगे गांवचे पासून. वी स्टँड स्ट्रॉंग फॉर नो डबल ट्रॅकिंग. आमकां डबल ट्रॅकिंग नाका. सिंपल एज दॅट. थँक्यू व्हेरी मच. आज आमची ग्रामसभा आनी आयज आमगे प्रपोजल केलो डबल ट्रॅकाक आनी जाता तुमचे काल बायटाचे हांवें इंटरव्यू दिल्ली की
ते हिंगा पंचायत आणि व्हीडीसी मेंबर्स खुंयचेय कडेन म्हूण हांवें म्हूण की वी आर ओपोजिंग द डबल ट्रॅक हे क्वेश्चन हांवें घायल्लें पूण आज सरपंचा कडेन एक हें ना सांगपाक ओपनली सांगपाक की येस वी आर ओपोजिंग टील टुडे आमी ओपोज कोताय म्हूण सांगपाक तेंको जाल ना आनी जे हांव मुगे रेज कोता तेणी थोडेशे मनीस हाडले मुगेले आवाज बंद करपाक पूण आय डोंट केअर हांव तें केअर कोना कित्याक एज अ सिनियर सिटीजन आज पासून हांवें मुगे वेल्सां पासून जाय तें केलां आनी लोक म्हाका मुखार येता मुज बोगले येताय टू रेज दीस क्वेश्चन आनी त्या पासून हांवें लोकां पासून तें रेज केल्लें पूण आज म्हाका दुसरें सांगपाक जाय आतां तुमकां हांवें दाखयलां ते भाशेन डिसेंबराचे 20 तारीख ते 21 तारखेक म्हाका चोवपाक जाय ह्या लोकांक कसले त्रास जातले आनी कितें जाता तें थिंगा कित्याक हे जे मनीस आहाय आपण वेलसांव राखोंडार म्हणटा ते तांकां हांव चॅलेंज कोता की तांकां ते दाखयताले लेटरां ते सांगताय आपण हिंग लेटर केली तुमगे लेटरां युजलेस तुमकां कोणें रिस्पेक्ट दिलना लेटरांक हें तुमी थिंगा सोबे म्हाजो दाखयलां पूण हांव सांगूंक सोदतां की आज सरपंचा तोंडांतल्यान उतर येयल्यान तुमकडे गोडे बायट आसतलो जेन्ना हायकोर्टान जे पंचायत गेलोले हॉनरेबल हायकोर्ट डिसमीस द केस ऑफ द पंचायत बिकॉज ऑफ द डबल ट्रॅक ते आज सांगता दुसरें ते सांगता दे वेंट टू द हॉनरेबल सुप्रीम कोर्ट आनी सुप्रीम कोर्टान तुवें म्हणलें केस भायर पडली पण हांवें ताका क्वेश्चन केलें ह्यो तुवें केन्ना कोणाक सांगलो न्हय ग्रामसभा दिगून तुवें केन्ना सांगलो न्हय हॉनरेबल हायकोर्ट आनी हॉनरेबल सुप्रीम कोर्टान ह्यो केसो भायर पडले म्हूण डबल ट्रॅका लागून गेलोल्यो आनी आज ते सांगता विचारल्यार त्यो कित्या लागून भायर पडल्यो जेन्ना तुमी तरी केस फायल केल्या तुमी म्हणटा आमी एज अ पंचायत सी दीस प्रॉपर्टी डजंट बिलोंग्स टू पंचायत द इंडिविज्युअल शूड तितून पार्टी आसूंक जाय आसलोली पंचायत एलोंग विथ द विलेजर्स कित्याक ती गेलो न्हय कित्याक तुमकडे तांकां सांगून जालो ना आनी तुमकां एक नॉलेज ना त्या पासत हांव आज देखून म्हणटा सी आय एम टेकिंग एडवायस फ्रॉम माय सिनियर लॉयर आनी हांव कितें कोता तें तेंगेले एडवायस घेवन हांव कोता कित्याक आज म्हाका लॉस दिसता सांगपाक की आमगे पंचायत सरपंच सांगता की वी आर फेल आनी हे तेंकोडे क्वेश्चन आमच्या थिंगा सफरींग लोकांनी हे पडे आमचे भाव त्या वतान रावताय आनी ते बोब मारताले रस्त्याचेर येताले की आमकां डबल ट्रॅक नाका तांकां तेणी आज विचारपाक जाय ह्यो दोनी केसो तुमच्यो भायर पडले डिसमीस केले हॉनरेबल हायकोर्ट एंड हॉनरेबल सुप्रीम कोर्ट हे तुमी लोकांक सांगून दिवपाक जाय आसलें हें कित्याक दिलना तुमी हितून आनी जेन्ना आमी 2-3 वर्सां सांगताले की आमी कितें करया लोकांक घेया हे कडेन आमच्या रेल्वे मनशांक हाडया उलोवया आनी सेटल करया त्या दोन आमी मागताले इवन आमी MLA दिकून बोगले घेवन आमी करूंक सोदताले जशें आमी ती 100 घर सांबाळ्ळें ते भाशेन हुबली गेल्ले आमी सो ते भाशेन त्या दोना तुमी आमकां कित्याक सपोर्ट करूंक ना कित्याक तुमी येवं न्हय आनी कित्याक तुमी लोकांक एकठांय करूं ना आज तुमी लोकांक फोंडांक आयले आनी लोकांक फटयले हांव सांगता जेन्ना हे पंचायतान आनी जे मनीस आसले म्हाका सांगता हांव पेपर दाखयता हांव पेपर व्हायट एंड ब्लॅक दाखयता हांव लिपोन म्हणजे मास्क घालून हांव उलयना हांव फेस टू फेस उलयता सो हें हांव सांगता हांव तुमकां चॅलेंज जाता तुमकडे तुमी हे कडेन RBNL कडेन तुमी थिंगा मिटींग केल्या आनी तुमी थिंगा सेटींग केलां आनी सेटींग केलां हेजेर आज कोर्टाक तुमी लोकांक आज थिंगा तुमकडे ओपन चॅलेंज सांगून जाल ना की येस वी आर फेल बोथ द केसीस म्हूण आनी आमी आतां तुमी म्हणटा सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट जाय कसो सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट जाय तुमी थिंग लोकांक रस्त्याचेर हाडा लोकांक मार पडा लोकांक तुमी हें करया तें करया म्हूण सांगताले तुका हांव सांगता हे पळय आमच्या पंचायतान जी ग्रामसभाक जी घेयल्या आनी मुगेले वॉयस ते ब्लॉक करूंक सोदताले हांव भिलना तांकां हांवें स्ट्रेट सांगिलां की आनी विथ एविडन्स तुका हांव मागता ह्या लोकां कडेन जे आज थिंगा मोळ्यान हेंकां पाती नाकाय आनी ते तुमकां फटयतले आनी तुमकां त्रास जातले तुमकां जर कितेंय प्रॉब्लेम आहा हॉनरेबल आमच्या MLA बोगले या बाबा अंतोणबाजा बोगले या तुमचे प्रॉपर्टी पेपर करया कित्याक तेणें सांगलोलें आमी तुमकां एडवोकेट दिताय सर्वेयर दिताय हे हो तुमी घेवं ना कित्याक घेवं ना हे दोग जाण मनीस पाड गायला आमगे वेलसांव हे डबल ट्रॅका सगळ्यांक फायल केला तो तेणी आनी हे मनीस ते हेका हांव चॅलेंज जाता तुमी आमकां आमगे लोकांक दाखोवचे डबल ट्रॅक बंद कर सो हेंच मुगे सांगणें हांव तेंय तेका विचारूंक सोदतां तुमी एक सायडीक तुमी ओपोज कोत म्हणटाय
आणि एक सायडी तुम्ही लेटर दिताय आरबीएनएलाक आम्ही सस्टेनेबल डेव्हलप करू म्हणून. हेचे म्हाका त्यांचे एक्सप्लेनेशन जाय. व्हॉट इज द मिनिंग ऑफ सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट? इफ द सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट जर तर आरबीएनएल कोता त्या दौरान तुम्ही डबल ट्रॅक करून दिताय. हो तुमचो विचार जालो. हेजेर हांव म्हणूंक सोदतां कित्याक तुमकां सस्टेनेबल डेव्हलप कितकोन जाय आनी डबल ट्रॅक नाका. हो इश्यू तुम्ही आता हायलाइट कित्याक कोनाय? डबल ट्रॅक नाका आमी बंद करूच कोतले. आतां काम चालू आहा तें कित्याक करूं तुमकां जायना हो मुगे विचार. आनी तेणें म्हाका रिप्लाय दिवपाक जायो. आमच्या पंचायतान रिप्लाय दिवपाक जायो बॉडीन की म्हणटाली आपण पंचायत जर तर रिलॅक्स जाला आमी डबल ट्रॅक केन्ना करून दिवपा न्हय. देखून हांव सांगता पंचायताक आनी गोंयच्या आमचे वेलसांच्या राखणदार म्हणटाय तेंकडे आतां 20 तारखेक थिंगा डिमार्केशन हें ऑन द पेपर तेंय हांवें तुमकां दाखयलां. 20 आनी 21 थिंगा सर्वे जावपा आहा. तेजेर म्हाका तुमगे रिप्लाय जायो. आतां एकलो सांगत थिंगा व्हीडीसी मेंबर की डिप्युटी कलेक्टर हॅज कॉल्ड मी फॉर दॅट मिटींग. अरे तू आपयला तुमी आज सांगोंक जाय आसलें कितें जालां कात जालां. मुगे एप्लिकेशनाचेर तुमचें तोंड उगडटाय आनी हांव स्वत उलयत म्हाका बंद करूंक सोदताय. मॅडम ते जे लेटराचेर एक कन्फ्युजन चालू जालें आनी कालसून आमी ते सगळे कडेन तेच आयकता. सो वॉट इज दॅट एक्झॅक्टली? See, that letter is specified for the people because people brought objections. Or they came to us because the panchayat has no say. Okay, and that is the Supreme Court order that is passed. That panchayat has no say, and the people, affected people, have to come. They have to personally fight. Okay, then people gave their objection to us, and then we discussed this matter with the RVNL. Okay, and we had a VDC meeting, discussion was done, everything is there, and after discussion we wrote to RVNL discussing these points which were there, and we have not given NOC. Why should does Panchayat has right to give NOC? Panchayat is having land somewhere to give for double tracking. We don't have anything and we don't have any right to give. How can anywhere it is written on that letter there is it is a NOC from the panchayat to do the work? It is mentioned sustainable development according to them. Yeah. What is sustainable development? You tell. It is the air pollution, noise pollution which is there. That is to be brought to control. People are suffering. So there is no road, the waterways are blocked. All those things are to be channelized first. They are coming to our jurisdiction. They are doing the work without even, first of all, demarcating the area. They are doing the work without even having any plans with them. We asked for plans. They are giving us the plans of Kansauli. And now the latest plan they gave us, that is not showing anything in this area. That means our people have to suffer. So your stand is opposed to coal the country? I have been and I'll continue to oppose this. I am not supporting. That is very clear. I have always been, and till last month I have been standing there with people. I am with my people because they are opposing double tracking. I am with them and I'll remain with them. Yes, thank you. Village Development Council agele mandate kit ha to talk only about development issues pertaining to the village. I think I get that development and sustainable development म्हणून गायला. त्या VDCन कांयच रॉंग केलं ना एज पर that letter. कोणा ती लेटर नाल्यार हांव दाखयता आसलो तुका. ते पॉइंट्स रेज केले ते दे आर आस्किंग फॉर क्लॅरिफिकेशन. क्लॅरिफिकेशन मागला कित्याक कोणाक आरबीएनएला. तुम्ही हे बांधतात ते तुम्ही लोकांक गेले वाटे हे कोता उदक वचपाचें रेन वॉटर. ओके, ते स्टॉर्म वॉटर ड्रेन्स आहाय त्यो पुरयतात. All that issues are raised here. The VDC is only asking for clarification. हे काल बोवाळ घाता एक व्हिडिओ चोयला मी. I was laughing to myself because they do not know what is the mandate of the VDC. VDC is not here to oppose the double tracking. It is not their duty. They are only to talk about the development issues. Development किती लोकांगे आत हिंगा सायडीन रायट हँड सायडार रेल्वे आहा. आर पार लोक वयतला. आत गाडी वयता माझी वयशी न्हय गाडी वयतले. लोकांक ते सायडीन लँडलॉक जातले. तो बिफोर कन्स्ट्रक्टिंग
ते VDC इंचाता तुम्ही कितको हे लोकांगे मिटिगेट इश्यूज आहेत मिटिगेट कितको करताय ते हेणे VDCन ब्लँकेट चेक दिलो ना RVNLाक सो वाय दिस इज मिसकन्स्टिट्यूट एंड लोकांक कितें मिसगायड कोताय आयज तुमी चोयला ग्रामसभा more than 90% or 95% of the people have acknowledged that the VDC has done no wrong. All the there were 6 panchayats there. One, of course, is absent because on maternity issues. But so panchayats asle, the VDC member asle, Gram Sabha asli, and tumi chayla the uproar that was caused. Yeshkon gawa mislead kona kai am patte mun magta. आम्ही सगळे एक जावपा जाय वी ओपोज डबल ट्रॅकिंग वी ओपोज कोल आनी आमी करीत आहात आमकां ओपोज कोनाका तुमकां आमकां ओपोज कोन म्हूण कांयच मेळपा ना तुमी येयात मार्गार येयात रस्त्यार येयात मिटिंगे येयात कितले मिटिंग येयले ते आमी गोंयचे कोर्टान 85 मिटिंग्स एक मिटिंगेक 1,500 लोक आसलेलो इवन वन ऑफ द लीडर्स वर हियर फ्रॉम द ऑपोजिशन दे वर ऑल हियर आणि तुम्ही आमकां ओपोज कोन कितें मेळटले आमकां ओपोज कोन रेल्वे बंद जातली और रेल्वे ओपोज कोन रेल्वे बंद जातली सो तुमी आमकां कितें अटॅक कोतात आमकां तुमी येयात आमचे बारा आमकां तुमकां ना म्हणा इफ यू हॅव गट्स कम एंड एसोसिएट विथ अस डोंट गिव दिस सिली बर्ड्स एंड डिस्टर्ब द पीस इन द विलेज दिस इज नॉट डन. Sir, there is one more point which was raised by the other person about that court-an gele. What is that court? See, the Panchayat, I think it was in 2022, approached the High Court and the petition was dismissed. Subsequently, in 23, the Panchayat, in 22, late 22, again they approached the Supreme Court. And because of some verdict in another village, that petition was dismissed, stating that the Panchayat has no say in the linear projects, and if any linear projects, like the 3 linear projects, and if the individuals have anything, they can of course go to the judiciary to appeal in their as individuals, because Panchayat is not owning any land here. Understand, no? They miss at the ball gata laws and kite. Are tum kel kite? Tum gaon pasat kel kite? Kitli petition guideline. Goinchwa Court has gone to the NGT. We have got this in the High Court. We have got in the District Court. Tum fakat mutai lok amchi bar yato, tuj lok bara kitya tuni bar yato lo. What is the benefit of people associating with you? Rather you come to us, we will join as one team. We will oppose the double tracking. Ab tum kenna na mula. Itli चोडवड केली. काणकोण पावले. कालांगूट पावले थिंग डबल ट्रॅकिंग येता ना म्हणजे ते लोक आमचे बारा आहा लोकांक आमकां जाय म्हणजे आमच्या गांवांत फुटी घालून प्रयत्न चल्ला दिस हॅज टू स्टॉप दिस ऑल दिस डिव्हिजन विदिन द विलेज मस्ट स्टॉप आय अपील टू हुएवर इज देयर इन दॅट फ्यू ऑफ देम आर देयर प्लीज कम along with us we will welcome with open arms but don't oppose us politics साइड रो दर्या गांवची परिस्थित्या. Yes. Panchayat in right from the beginning was opposing double track. No question at all. Okay? We appealed to the High Court. High Court dismissed our appeal. Panchayat appeal was dismissed. We went to the Supreme Court. And in the Supreme Court in the month of May 2023, the Supreme Court has said that Panchayat has got no say in the matter of a linear project. If any individual has got a specific problem, they should approach RVNL to solve the problem. That is why we took this meeting on 16th of May and asked the Panch members what are the problems that the people are having. And based on that we made this letter to RVNL and RVNL is solving this problem. Now, if anybody wants to challenge the Supreme Court decision saying that Panchayat has got no jurisdiction on this, let him challenge. Order is there. Order is there. Order is there.
भायर उडयल्या केश्यो कित्याक भायर उडयल्या तुमकां प्रोसिजर खबर ना कित्याक मुगे पाट जाल्यार आय हॅव टू फायल This is the High Court. He is mentioning some underpass. Where underpass? I don't know. Who is going to give a I'm saying here, you challenge me. What would they challenge me? You want to challenge Narayan? challenge करेन आपण तू challenge करता की letter madam, dated 29/5/2023. General Manager, double tracking works being executed within the jurisdiction of the village panchayat of Ratsapali Sochi. Until letter is put up, all solid details of my copy card. At our VDC meeting held on 26 May, members were briefed of our meeting and requested to elaborate on the concern. What members are categorical that they were not against development and they decide sustainable development. All socha ami day one bomb mara amka double track naka ani ye सगळे सातूय मेंबर आणि 14 कितें लिस्ट आहाय मेंबर ही VDC मिटींग घेतात आणि आरबीआयला घेवसा वयताय मिटींग घेताय ते कडेन त्यांनी आपयताय तेंगे डिस्कशन कोताय पूण लोकांक कोणा सांगलो ना जे आर पीपल आर इफेक्टेड आणि आज हांव एक पेपराचेर चोयता लोक बॉम्ब मारता कित्याक बॉम्ब मारता तेंचे धाकले लुगार आसताले कित्याक हांव भायर सरो मेळना कितें करूं मेळना पूण हे लीड लेटर आय डोंट से इट इज NOC but it is one side तुम्ही म्हाका was filed in High Court in
clause 11. Okay. Then a review petition was taken up in Supreme Court in May 23. That Supreme Court order is here, which instructs the individual, affected individual should file, and the panchayat has no say. So that means the panchayat cannot interfere with the Okay. Then people filed objections. Those who were having problem, the objections are here. Okay. With those objections, we discussed with RBNL. And RBNL, we asked for the plan they are having. And they gave us plans of Consoling, nothing of Wellsound. That's why I said if anyone wants to see. And we asked them the different drainages because low Goratu by Sorot line are they percent high, Loka Ross line, some houses that side have no road. Fatima also signed a new gate, right? Yes. With those we only asked them what they can do for the people. Okay? Yes. So now to that extent we have gone. It's nothing as you all are saying or anyone is saying that I have given this, what is that, NOC. You all can read on this letter, if any NOC is given by Sarpanch to anyone, तुम वासु पढ़ाई करे वाचाए. I have only demanded some things for them because they don't have road. तुम्ही सर्वांना आपण 2 पॉइंट ऍग्री जाऊ तू म्हणतात सांगा आज प्रॉब्लेम झाला मग ते we are having a problem I tell you आता एक प्रेझेंट ओके ना आता एक सांगितलं आमच्या एक रेझोल्युशन किती आधी सांगावं का आता एक प्रेझेंट बहुत रे बाबा मागितलं आहे आता एंटर is going on maternity leave. Okay, that's somebody else. I suggest that each ward member should give list who are not complying with this procedure. But in the interior of whole village, Wellsound RESC, Sarpan informed the Local members that rupees 1,000 to be charged per. What they are doing, they should know what they are doing. I how many people are let them raise their hands. Let them raise their hands. To this year, the house tax, there are many waterborne diseases like malaria, dengue, etc. I am a voter of Wellsound. I voter तुमका double tracking, मागा double tracking नाका, मागा उरोपा दिता है I am a voter of Wellsound. This issue is double tracking. So I will. मागा उरोपा दिला. Where is the government?
एका मेयाच्या 16 तारखेक कळ्ळां तुका तेन्ना तुमी लोकांक सांगपाक जाल्ले बाबा पंचायती कडेन आनी कोर्टान भायर मारलो केसू पंचायती कडेन ते हे पडना डेमोक्रेटिक मॅटर पडना त्या लोकांक कांय खबर आसना आणि जे आता तुम्ही बीडीसी हे केल्या बीडीसी ज्याने सांगले तुम्ही पयलो आर्बिएनआर मिटींग केली तुम्ही आणि मागीर तुम्ही विलेज डेव्हलपमेंट कमिटी कडेन मिटींग करताय सारखे पयलीं तुम्ही विलेज डेव्हलपमेंट कमिटी कडेन मिटींग करता What is